पोंडा दीस आमकां एक 3 सुमार कॉल आयिल्लो दिनेश पाल आनी म्हाका पर्सनली फोन करून सांगलें की फोंड्या तिस्कार HDFC बँके कडेन एक बदाम ट्री झाडा गाडयेचेर पडला. इमिजिएटली आमी टर्न आवट करून पॉयंटार पावले तेन्ना पळयता ती गाडी क्वीड गाडी आनी एक अर्टिगा गाडी जी पार्क करून केल्ली आसली थंय ती डॅमेज जाल्या. झाड जें आसा आमी ऑलरेडी क्लियर केल्लें आसा, तातूंत इंजरीज हे कोणाक जाल्ले ना. ती गाडी पार्क करून ती कोण तरी जेवणाक काय खंय तरी आमची झेरॉक्स करपा खातीर गेल्ले ती. मागीर कितले लॉस जालो आसतले? जवळपास लॉस म्हटल्यार क्वीड गाडी तेजी सामकी डॅमेज आसा ती it will be more than 2 lakhs rupees. Okay, आनी कोणाक अशें कितें जालां बीन? ना, इंजरीज कोणाक ना. आनी रस्तो मातसो ब्लॉक उरलो? रस्तो ब्लॉक उरल्या कारणान कितें मेन झाडां आतां मेन तो एकूच main road approaching to the Ponda city, so त्या खातीर रस्तो ब्लॉक एक वर सुमार ब्लॉक उरलो. जवळपास 20-25 मिनटां खातीर ब्लॉक उरलो रोड. ओके, मागीर कितली अशी मशिनरी घालून तुमी क्लियर केल्लो आसा? आमी आमची एक गाडी घालून टोटल आमच्या कडेन 4 कटर, तशेंच मुन्सिपालिटीचे आमचे जे लेबरर आसा, मुन्सिपल सुपरवायजर विजय, तशेंच मंगेश आनी उद्देश हे इमिजिएटली ते आपले कटर घेवन पावले, तेंच्यांनी बरो हेल्प केलो, ते खातीर बेगीन काम कंप्लीट जालें.